सगळ्या गोंयकारांक माय मोगाचो उपकार। हांव सूर्यकांत चोडणकर गोंयचो आवाज सध्या आसा पुण्या आनी म्हाका एक बरी बातमी मेळिल्ली आसा। तितून ती बातमी आयकून हांव खूश जालो। ती जावन आसा उमेश वरग हेचें ऑपरेशन जाल्लें आसा, सक्सेस जाल्लें आसा। जे गरिबांतल्या धनगर समाजांतलो एक तरुण भुरगो तेचे काही महिन्या पासून हार्ट जे आसा, हृदय जे आसा ऑपरेशन करून तेका दुसरें घालचें आसलें आनी लोकांनी म्हाज्या मित्रांनी सोशल मिडियाचे जे म्हाजो कुटुंबच म्हणटा हांव, माझी फॅमिली म्हणटा, त्या फॅमिलीन आपल्या कडेन जितके जाता तितके तेंच्यांनी हेल्प केल्ली आसा। हांव तेंचे मना काळजांतल्यान हांव धन्यवाद करता। आनी त्या उपरांत जे जित भाईन तांकां पूर्णपणे हेल्प करपाचो आश्वासन दिल्लें ते पूर्ण केल्लें आसा। आनी ज्या प्रमाणे हांवें हांगासर बॉम्बे येवन तेंची सत्य समोर हाडलें आनी लोकां पर्यंत पावयलें, त्या उपरांत जास्त प्रमाणात लोकांनी हेल्प केल्ली आसा। आनी तेच्या उपरांत हांगासर जितके पयशे जाय तितके जावं नासले, ताका लागून डॉक्टरान ताका प्रायवेट हॉस्पिटल आहा तेंच्यांनी घरा धाडलें आनी 25 दीस हॉस्पिटलान रावून भरपूर प्रमाणात खर्च येयलो। ते जो खर्च जालो आनी ताका जे जमा जाले कांयशे ते हॉस्पिटलाक खर्च जाल्ल्या कांयशे थोडंफार आनी औषध जे म्हागाचे औषध परत ते हॉस्पिटलाचे जे ICU हॉस्पिटलाचे जो वॉर्ड परत आनी कांयचो जेवणा खाणाचो जे फॅमिली आहा तेंचो अशे कांयशे जे पयशे जमा जाले ते तांकां थंय खर्च करून ते थंयच्यान गोंयांतल्यान मुंबयच्यान भायर सरले आनी गोंयान पावले। गोंयान पावतकूच जित भाईन आपले चेन्नई हॉस्पिटलान फोन करून तांकां ट्रिटमेंट ज्या प्रमाणे जी वेवस्था जाय आनी ऑपरेशन करूंक जाय ते सेवा करून दवरलेली आसली। ताका सपोर्ट म्हणजे पूर्णपणे त्याच्या फाटल्यान जे असो जित भाईचो खास व्यक्ती जो असलो तो रॉय म्हणून तेंच्यांनी प्रत्येक टायमार प्रत्येक कॉलार तो हाजीर असलो आनी प्रत्येक परिस्थिती तो जित भाईक सांगून ताका त्या प्रमाणे तेची हेल्प करतालो तेंची। आनी मुंबय असो किंवा चेन्नई असो रॉय हो तेंच्या फाटल्यान आसलो आनी तेचे हांव देवा कडेन मागता तेचे आनी ते मना काळजांतल्यान हांव धन्यवाद करता। ताका बरे तरेन आशिर्वाद मेळचो आनी जनतेन ज्या प्रमाणे तांकां हेल्प केल्ली आसा, मदत केल्ली आसा, देवा कडेन मागता की तांकां बरो आशिर्वाद मेळचो, पुण्याय मेळची। आनी ज्या प्रमाणे हो उमेश वरग जो ताका मृत्यूच्या सापळ्यांतल्यान मृत्यू यम लोकांतल्यान परत हाडलेलो आसा, तेंचे सगळ्या जनतेचे हांव ज्यांनी मदत केल्ली आसा तेंचे हांव मना काळजांतल्यान धन्यवाद करता। खास करून हो जित भाईन एक आपलो व्यक्ती नसून सुद्धा आपल्या मतदार संघातलो नसून सुद्धा त्यांनी दुसऱ्या मतदारसंघातल्या व्यक्ती गरीबाक हेल्प केल्ली आसा, तेंचे हांव धन्यवाद करता मना काळजांतल्यान।